A little of love, a little of hope, living life with a smile every day. A little of fun, a little of grace, aiming high for the sky, come what may. Have no fear, I'm always near, says the Lord, I'll be the way. A little of love, a little of hope, living life with a smile every day.
So this. जा रही तो शुरुआत 100 के लिए हम लिख गए या A9 पेज नंबर 4। सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो तुमकां मोगाचो येवकार ह्या आयच्या मिसाची भेटेक सगळ्यांक तुमकां ह्या आयच्या मिसाची भेट आमी भेटयता पयलें ते सांग सगळे रॉड्रिगीस फॅमिलीच्या सोपून गेल्ल्या ओत्मे पासत तशेंच सोपून गेल्ल्या आल्बिटिना कोस्ता हेचे पासत आमी मिसाची भेट भेटयता देवान तांकां सर्गीचें सुख फावो करूंक हे भेटेंत आमी मागुया आयज आपलो जल्माचो दीस मनयतल्या सगळ्यां पासत आमी खेरीत भाशेन मागुया आयज आपलो जल्माचो दीस मनयतात शॉनेट फेर्नांडीस टोनी गॉयस डॉक्टर मारिया झुझे खेरीत भाशेन जी एम सीन कोवीड सेंटर आसा तातूंत ती वावर करता तिचे पासत खेरीत भाशेन मागुया एशो फेर्नांडीस जॉन मिनेझीस आनी माशिका डिसुझा तांचेर सगळ्यांचेर देवान भरपूर आशिर्वाद घालूंक हे भेटेन मागुया ह्या सगळीं आमची चणकल्याची मागणी देवा मुखार दवरुया खेरीत भाशेन मागुया ह्या दिसांनी बरो पावस पडटा आमचीं शेतां देवान राखूंक पिड्ड्यार जायना जावपाक ह्या पावसान खेरीत भाशेन देवाक उलो मारुया आनीक आमी सगळीं देवाच्या मोगाचीं जावंक आमची चणकल्याची मागणी देवा मुखार दवरुया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक वट तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं प्रिचा भाव भिणीनो आमकां देवाचेर भावार्थ आसा आनी जायते पावटी हो आमचो भावार्थ आमकां देवाक प्रश्न करूंक एके भाशेन हुस्कायता म्हणगे देवा इतलें वायट चलता संवसारांत आनी तूं खंय आसाय तूं खंय तूं कित्याक पळयनाय तूं कित्याक नीत करून दिनाय जायते पावटी हो प्रश्न आमी घडये देवाक विचारला आनी भो करून आतां ह्या आतांच्या वातावरणान आमी हो प्रश्न देवाक चड विचारता जायत तेंच आमी जरी तर भावार्थान एके भशेन मजबूत केलें जाल्यार देव करता तें बरें करता आनी देव आपणाच्यो वाटो सारक्यो जाणा हो विस्वास धरूंक आनी ह्याच भावार्थान आमी चलूंक आमकां आयच्या दिसाक खेरीत उरलो पूण जायते पावटी आमी देवाच्या वाटांचेर विस्वास धरचे बदलेक आमी आमचेच प्रश्न घेवन एके भाशेन सांडल्या आमचेच प्रश्न घेवन आमी देवाचेर कडेन शीण केला आनी जें कितें आमी करूंक जाय तें आमी करनासतना रावल्या असले आमच्या चुकींच्या देवा लागीन बोगसणें मागुया हांव पातकी सोर बुदेदार देवा
आनी तुमका भाव भयणीनो म्हजो गुन्य उच्चारून सांगता मनाची तूं तणा विचारून वायट करून बरें सोडून हांवें जायती पात्र केलें हमसो अपराध हमसो अपराध हमसो वर्त अपराध हे प्रसाद सगळे देवता आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या विनंती करात मी प्रार्थना मागता सूर पदवीदार देव आमची काकूत करू आमची पादकां बोगसून आमकां सासनांच्या जिविताक पावूं आमेन सुमिया काकूत कर सुमिया काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सुमिया काकूत कर सुमिया काकूत कर आयज आमी बागयून दुमींग यादनीक हाची परब मनयता किरीत भशेन ताणें घडून हाडलेली डॉमिनिकन संस्था हे संस्थेच्या सगळ्या वांगड्या पासत संवसारभर जितलो मिशनरी वावर ते करतात तांच्या वावराचेर आनी तांच्या मिसावांचेर आशिर्वाद घाल म्हण तांचे पासत मागुया प्रार्थुया स्वर्गीच्या बापा बागयून दोमिंगान आपले शिकवणेन आनी उर्बेन तुजे पवित्र सुबेक बो मोलादीक आदार दिलो आनी तिचे सेवे खातीर आपली मोटवाशी संस्था घडून हाडली तुज्या स्वताच्या ह्या श्रेश्ठ परगटणाराचे विनवणेंत आमच्याय काळजांनी भावार्थाच्या स्वताचो मोग वाडय आनी त्या स्वताचो उजवाड हेरांक पावूंक आमकां उर्बेवन कर आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता देवा सासनाच्या सासना आमेन हबाकूक प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप सर्वेस्परा म्हज्या देवा ओरंबाक थावन आसा तो आनी कदींच मरो ना तो पवित्र देव न्हय तूं सर्वेस्परा तुवें हे पोरजे केल्याय नितीचें हातयार आनी खास्त लावच्याक खडप कशें तिका थीर करून दवरलें तुज्या निर्मळ दोळ्यांनी खोटेपण पळोवंक जायना आनी तशेंच जुल्माचेर तुज्या नदर घालूं नजो मनीस जर खोटे जाल्यात कित्याक म्हूण तूं पळयत रावताय आपणा परस अदीक प्रमाणीक आसा ताका खोटो मनीस गिळटा तेन्ना तूं कित्याक ओगो रावताय दर्यांतली माशली जाल्ले परी आनी धोनी नाशिल्ल्या जिवाण्या परी तूं मनशांक वागयताय हो लोक सगळ्यांक आपले गरयेक फारयता तांकां आपल्या झाडांत ओडून हाडटा आपल्या पागारांत एकठांय करता आनी असो आपूण जिकलो म्हूण मुरगडटा ह्या खातीर आपल्या झाडाक योद्न भेटयता आनी आपल्या पागेराक धूप घालता कित्याक तांकां लागून तूं सुस्त जियेता आनी पोटभर जेवता खाता काकलुती विणें राष्ट्रांचो जीव काडूंक तो आपली झाडां थांबोन आसतना रिती करीत रावतलो पहाऱ्यार हांव उबो रावतलो आनी खोटार पहारो करतलो तो म्हाका कितें सांगता आनी म्हज्या घाराण्याक कसलो जबाब दिता तें पळयतलो तेन्ना सर्वेस्परान म्हाका असो जबाब दिलो तुजें दर्शन बरोवन दवर आनी कोणेंय तें सोडसोडीत वाचूंक पाट्यांचेर बरोवन दवर हें दर्शन आपल्या नेमलोल्या काळाक तें शात्ती पावतलेंच तें फटोवचें ना काळाव करून येत जाल्यार तरी ताची वाट पळयत राव तें चुकय नासतना येतलेंच जाचो अत्मो प्रमाणीक न्हय ताका तें चुकतलें पूण प्रमाणीक मनीस आपल्या विस्वासीपणान जियेतलो देवाचें उतर हें आमचो जबाब जावं दी तुजी वाट पळयतल्यांक सर्वेस्परा तूं कदींच सांडी न्हय पत्तून म्हणया तुजी वाट पळयतल्यांक सर्वेस्परा तूं कदींच सांडी न्हय पळयात सर्वेस्पोर सासणाक शिवसणार बसला मनसुबेक ताणें आपली सदोर मांडल्या न्याय नितीन तो करतलो संवसाराची झोडटी प्रमाणीकपणान करतलो राष्ट्रांची मनसुबी जबाब तुजी वाट पळयतल्यांक सर्वेस्परा
तुके दिसाळी न्हय। जुलूम भोगतल्यांक सर्वेस्पोर किल्लो जावन आकांताच्या वेळार तांचे कोट्ट जावं। जी कोण तुजें नांव वळखतात तीं सदांच तुजेर विश्वास दवरतलीं। तुजी वाट पळयतल्यांक सर्वेस्पोरा तूं कधींच सांडी न्हय। जबाब तुजी वाट पळयतल्यांक सर्वेस्पोरा तूं कधींच सांडी न्हय। सर्वेस्पोरान सियोनांत टिकाण केलां, ताका गीतां स्तोत्रां गायात, ताची विचित्र कर्तृत्वां राष्ट्रां मदें पुरगोट करात। जो विक्रायल्ल्या रगताचें फारीकपण घेता ताका दुबळ्यांचो उगडास आसा, ताची बोब तो विसरचो ना। जबाब तुजी वाट पळयतल्यांक सर्वेस्पोरा तूं कधींच सांडी न्हय। उद्गार आमच्या स्वामी जेजू ख्रिस्तान मरणाचो बसमो केलो, शुभ वर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत फांकयलें, उमरण परजोडायलें। सर्वेस्पराक जोय सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं। तुमचे सवे आसूं। माते बापर म्हणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। महिमा तुका सोमी। कोण एकलो दादलो जेजू सरशी आयलो आनी ताचे मुखार सरपटून ताणें म्हणलें, सायबा म्हज्या पुताची काकूत कर। ताका मोल लूक जाल्या आनी तो चड कश्टवता। सोबार पावटी उज्यान आनी भोवून भोवून उदकान तो पडटा। हांवें ताका तुज्या शिसां सरशीं व्हेलो, पूण तांच्यान ताका बरो करूंक नेजो जाले। तेन्ना जेजून परती पाडून म्हणलें, ओ विश्वासी आनी खोटी संस्था ही संसोथी, कितलो वेळ म्हूण तुमचे सरशी हांवें रावचें? केन्ना पर्यान हांवें तुमकां सोंसची? ताका हांगा म्हजेशी हाडात। आनी जेजून ताका बोबाट करतोच देंवचार ताचे वेलो भायर सरलो आनी तो भुरगो तेच घडयेर थावन बरो जालो। मागीर जेजू सरशी कुशीन येवन शिसांनी विचारलें, ताका भायर घालूंक आमचे कडेन कित्याक घडलें ना? जेजून तांकां सांगलें, तुमचो भावार्थ उणो देखून हांव तुमकां खरेंच सांगतां, सांसवाच्या कोण्या येदो तुमकां भावार्थ आसत जाल्यार ह्या दोंगराक तुमी म्हणटल्यात हांगा थावन थंय वच आनी तो वेतलो। आनी तुमच्यान करूंक जायना तसलें कांयच आसचें ना। जेजू ख्रिस्ताचें शुभ वर्तमान। हे वाकणी तुका ख्रिस्ता। प्रिच्या भाव भयणींनो, देवाचें उतर काय बरें आनी तें आमी वाचून तें आयकत जाल्यार खरेंच जिवाक बरें दिसता। आनी हें उतर जरी तर खरें जालें जाल्यार आनीक कितलें बरें दिसचें ना। पूण हीं उतरां जीं ह्या पवित्र पुस्तकाचेर बरयल्लीं आसा तीं फकत ह्या पवित्र पुस्तकाचेरूच उरलीं जाल्यार ताचो आमकां कांयच उपयोग ना। तीं बेस्तीं बरयल्लीं लिखणेचीं उतरां उत्तलीं कागदार बरयल्लीं, पूण तींच उतरां जेन्ना त्या पुस्तकांतलीं भायर सरून आमच्या जिवितांत येतात आनी त्या प्रमाणे आमच्या जिवितांत बदल हाडटात तेन्नाच ह्या देवाच्या उतराक खरो अर्थ आसा। भाव भयणीनो, आमी एक फ्रेज गोंयकार ह्या दिसांनी म्हणटा, म्हाका कित्याक पडलां, म्हाका कित्याक पडलां म्हणटात। त्या उतरांचेर आमच्या तरणाट्यांनी गितांय घडलीं, ताचेर दुसऱ्या तरणाट्यांनी मिम्स पासून केले, आनीक
आमी आजून पासून एकामेकाक हो प्रश्न करता, म्हाका कित्याक पडला हें म्हणून गोंयकार फाटी कित्याक आसा, आजून पासून आमी म्हणटा. आयज आनीक एक प्रश्न जो हबाकूक प्रवादी देवाक विचारता, मनशाक कुशीन सोड म्हाका कित्याक पडला म्हणटा तें. देवूय बीन तशेंच म्हणटा काय, म्हाका कित्याक पडलां, ही पोरजा कश्टवता, ही पोरजा ओनीत भोगता. जांच्या हातान पदवी आसा, जो सरकार आसा, जे उद्योगपती आसात, ते सगळे निसंटन करतात, ओनीत करतात, म्हाका कित्याक पडलां. देवूय बीन हेच भाशेन काय, हो प्रश्न हबाकूक प्रवाद्याक पडलो. आनी हबाकूक प्रवादी आपल्या ह्या मागण्यान खेरीत भाशेन हो देवाक प्रश्न करता, कितलो वेळ पासून, कितलो वेळ पासून तूं अशें म्हणटलो, पडयतलो, तुका दिसती पडटा जी ओनीत चालू आसा ती तुका दिसती पडटा, तरी पूण तूं ओगी आसाय. आनी देवाच्यान ओगी ओगी रावून हें सगळें वायट पळोवंक जाता. हबाकूक प्रवाद्याक मातसो प्रॉब्लम जालो, देव हे भाशेन कशे भाशेन करूंक शकता, कित्याक देव अशें करूंकूच शकना. दुसरे वाटेन हबाकूक प्रवादी हेंय मानून घेता की देवान परजेक खास्त लायल्या, जी आपणें विचून काडलोली पोरजा, पूण विचून काडल्या त्या प्रमाणे आनी त्या करारा प्रमाणे ही पोरजा जी येना, देखून हे पोरजेक खास्त लायल्या, खोटी पोरजा. पूण ते पोरजेक पासून खास्त लावपाक जांकां विचून काडले ते तांच्याहून बरे नासले, म्हणजे जे आसिरीयकार आसले आनी जिर आनीक इज्रायलीत आसले तांचे मदें जरी तर आमी तुळा करीत जाल्यार आमच्यान म्हणूंक जातलें आसलें की हे आसिरीयकार आसात ते ह्या इज्रायलांत इज्रायलीत आसात तांच्याहून आनीकूय वायट. इज्रायलीताक आसलो भावार, पूण तांचो भावार तितलो घट आसूंक ना. जे भाशेन जेजू आपल्या शिसांक म्हणटा, जेजून म्हणूंक ना की तुमकां भावार्थ ना म्हूण, जेजू म्हणटा तुमचो भावार्थ उणो देखून, जो तुमचो भावार्थ वाडूंक जाय, हें जेजून म्हणलें. हेच भाशेन ही इज्रायल पोरजा जी आसली तांचें खोटेपण आसलें, म्हणगे खेरीत भाशेन देवाक सोडून दुसऱ्या देवा फाटल्यान वचून आनी दुसऱ्या देवा फाटल्यान वचून ताणें जितलें वायट ओनीत जी चलताली त्या पासत ही पोरजेक जी खास्त पडलली ती खास्त लावपाक जी पोरजा तांच्याहून आनीकूय वायट आसली तांकां देवान विचून काडले. आयज आमचेरूय असली परिस्थिती आयल्या काय, आमी घडये तितलीं बरीं न्हय मनशां, आमचींय घडये पातकां आसात, आमच्योय चुकी जाल्यात जायत्यो. आनी ह्या आमच्या चुकींक लागून ह्या मनशा कुळाक आयज ही खास्त घडये पडटा, जायत घडये. पूण हें आमकां शिकोवंक आनी ही शिक्षा आमकां दिवंक, जांकां देवान विचून काडल्यात ते आमच्याहून आनीक वायटशे दिसतात, बो करून जी ओनीत ते करतात, बो करून जी कुड्डेपणां ती ते करतात, दादागिरी ते करतात, हाका लागून आमकां दिसतलें तें आमच्याहून वायट आनी देव असल्यांक कित्याक वापरता. ह्या सगल्यान आयचें जें स्तोत्र गीत आमी गायलां, जबाब स्तोत्र, तुजी वाट पळयतल्यांक सर्वेस्परा तूं कदींच सांडिनाय, नवें स्तोत्र. आनी ह्या नवें स्तोत्रान जें कितें आमी आयकलां आतांच तें खरेंच आमच्यान सत मानूंक जाता काय, की खरेपणी देवाक हें सगलें पडलेलें आसा. आमी म्हणटा ते भाशेन म्हाका कित्याक पडलां अशें देव म्हणना, देवाक पडलां, पूण देवाचो वेळ आसा, देव रावता. आमकां पयलीं एक सोयेक दिता आमचेच अस्तुंगी आमी करपाक, आनी ज्या वेळार आमी आमचेच अस्तुंगी तें करूंक पावचें ना, सारकेंच लाचार कशें जातले त्या वेळार तरी देव भितर सरतलोच हाचो आमकां दुबाव ना. जशें आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता तो भुरगो ताचेर ताका मोल्लूक मारताली आनी ताका देंवचार आसलो ताचेर बसलेलो तो काडूंक शिसां लागीन त्या भुरग्याक हो बापूय घेवन आयल्लो, पूण तांचे लागीन घडलें ना असोक्त ते. पूण पयलीं जेजून आपणें तें करूंक ना, पयलीं त्या शिसांक आपल्या शिसांक हो सोयेक दिलो, पूण तांचो भावार्थ उणो जालो. आनीक भावार्थ वाडोवपाक जाय, आनी होच भावार्थ आमी वाडयतल्यो जाल्यार हो जबाब जो आयज आमी दिला, तुजी वाट पडयतल्यांक सर्वेस्परा तूं कदींच सांडिनाय. खरेंच देव आमकां सांडचो ना, हो भावार जरी तर आमकां आसा, आनी त्या प्रमाणे आमी आमचें जिवीत प्रमाणीकपणान जियेता, बो करून जेन्ना आमचे भोंवतणी सगळें वायट चलत आसा, ओनीत वाडत आसा, दादागिरी चलत आसा, जे कोणा लागीन पदवी आसा ते जांचे लागीन पदवी ना तांकां आनीक चिगडून उडयत आसा, वेगवेगळ्यो मांडण्यो काडीत आसा. आमच्याच गोंयच्या संदर्भान
आज आमी पळोवंक जाता. आमी आमचें गोंय रातचे पासत जायते जाण आतां ताळो उबारूंक लागल्यात, जायते एक्टिविस्ट आसात. तातूंत भितर आनीक मांडण्यो चल्लल्यो आसात फुटी घालपाच्यो. देखून दुसरे पॅरलल ग्रुप्स कॉमेस जातात जे गोंयचे दुस्मान आसात ते सुरू करतात. आनी असल्या वेळारूय जे कोण खरेपणी गोंयचे पासत झुजतात ते कडेन देवाक हाबाकुका भाशेन प्रश्न करूंक सोद पावतले, देवा तूं कितें पळयताय, कित्याक तूं आजून पासून ही नीत करून दिना, हें ओनीत करता तांकां कितलो म्हूण तूं सोंसतलो. प्रश्न कडेन वॅलीड आसा आनी प्रश्न आसूं दी, पूण त्या बराबर आमचो भावार्थ घट करूंक आनी भावार्था वरवीं हें जैत मेळोवंक आमकां जण एकल्याक आयज गरज. तर ही कृपा आमकां किरीत भाशेन मागुया, आमचो भावार्थ वाडूंक. सांसवाय येदो जरी तर तुमकां भावार्थ आसलो जाल्यार त्या दोंगराक तुज्यान म्हणूंक जातलें, हांगा तावन थंय वच आनी दोंगर तुजें आयकतलो. जेजू पासून आपले एग्जाम्पल्स जे घेता सृश्टींतलेच घेता, जाल्यार आमकां हें भावार्थाचें देणें मागुया. आनी आमच्या ह्या भावार्था वरवीं देव आमकां सदांच राखता आनी पोसता हें जाणां जावन आमी जीं पावलां मारूंक जाय तितलीं पावलां भियेनासतना आनी देवाच्या काळजीदारपणान आमी मारूंक कृपा मागुया. गीत घेवया C42 पेज नंबर 46 C42. म्हज्या बाबा भयणीन म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हें तुमचें हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मैमीक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या देवाक सर्वीस पोर मानून घेवंक. सर पदवेदार देवा आमच्या बापा बागयोन दुमिंगाचे विनंतीन आमची देणी आनी मागणी दयाळपणान मानून घे. आनी क्रिस्ती भावार्थ राखतात आनी परगोडटात तांकां ह्या बलिदानाच्या बळान उर्बेवन तांकां धिरादीक कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासनांच्या देवा सर्व काळ्यान सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. दुमींग तुज्या भक्ताच्या मानांक ही परब समारंभूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवन जिवीत आमकां धीर दिता, ताची शिकोवण आमचें गिन्यान उजवाडायता, ताच्या मागण्यांच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस पोर तूं, स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्वराचे उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणांची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो.
तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळे, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पोरी जेवण जातोस ताणें कालच घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळे, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची कालस, नव्या आनी सासनीक करारांचें हें रगत, पातकांचें बोक्सणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुट परगोठूया जेजू, आमी होडो खाता आनी काचीतले पियेता, तिथे पावटी तू वैभवानी, आमी तुझे मरोडटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता, आनी हो जिविताचो हुंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता, आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आके प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर, आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा, आनी सगळे याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्या त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणांची काकूत कर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माये सांगा ती, तिच्या पोती बागेवन जुजे, बागेवन धर्मदूता, बागेवन जुजे वाज आनी बागेवन फ्रांसीस शावियर, आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता बरोबर. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. विश्वास धरता सायबा, म्हज्या उण्या भावार्थाक मोजत कर. त्या बापायन जेजू लागीन मागलें आनी ताच्या भावार्थान जेजून त्या भुरग्याक बरो केलो. आमचोय भावार्थ वाडय म्हूण मागुया, आनी सगळीं बराबर जेजून शिकयल्लें प्रार्थन बापाक उबारुया. आमच्या बापा, तुजें नांव पवित्र आसा, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गा जाता, तुजी संसार आसा, आमचो दिसपटो कितें आसा आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तुजी आमची पात्रां बघस, सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता, तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे खुशे परमणी तिका शांती दियन, तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सुमियाची शांती सदां घाल, तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिळी संसाराचे पाप काटेले, आमची गावची गागूर कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप काटेले, आमची गागूर कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप काटेले, आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटा ती,
शिडीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी पूण तुज्या एका सुद्दां आत्मीक कुमनेवा खातीर मागणें मोगाळा जेजू मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कार तूं भोव पवित्र संस्कार हाजीर आसा हाजीर आसा हांव स्वत मान हांव स्वत मान सगळ्या वस्तू सगळ्या वस्तू तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान म्हज्या आत्म्यान आशेता आशेता ही गोळी ही गोळी तुका हांव तुका हांव संस्कारान संस्कारान घेवन शकना म्हण शकना म्हणटो आत्मीक वाटेन आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजां म्हज्या काळजां आसा म्हूण समजू आसा म्हूण समजू हांव तुका वेंगयता हांव तुका वेंगयता आनी आख्खो आनी आख्खो तुका एक वाटा तुजे कडसून तुजे कडसून केदीच वेगळो केदीच वेगळो जाव म्हाका दिवं म्हाका दिवं नाका आमेन आमेन कुमन्या वेळार कितें घेवया D30 पेज नंबर 63 D30 बागयोन दोमिंगाचे परचडीत जिणे पासत तुका दिनवासून ह्या सर्गीच्या जेवणान आमी वांटो घेतला. ह्या जेवणा वरवीं पवित्र सभेन तुजी खरी भक्ती वाडय. तुज्या दिप्तीवन प्रसंगदारांची शिकोवण घेवन तिचे क्रिस्ती जिवीत सुदारत वचूं आनी तांचे देखीन आनी मागण्यांनी जेजूचे आवयचो खरो मोग करून जेजूच्या मोगान आमी सदां जिवंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आयज आमचे मागणें उबादता आसतना करीत भाशेन आनीक एक पावटी देवा लागीं मागुया. आमच्या भारत देशा पासत सद्याक ऑगस्टाच्या म्हयन्यान ज्यो कोरोना व्हायरसाच्यो केसीस जाल्ल्यो आसात आमी फस्ट आसा. आमचो भारत देश पयलो आसा सगळ्या संवसारांत आमच्या देशान चड आसात. जाल्यार ह्या महामारींतले आमकां वाटाय आनी हो स्प्रेड जो आतां वाडत आसा तो नियंत्रणांत हाडूंक केरीत भाशेन आदार सगळ्यांक दी म्हूण मागुया. सुरपदवेदार आनी काकलूत सारा देवा तुज्या अख्खी रचनेचो तूं प्रेमीत मोग करताय संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेखा कश्टवतल्या पासून तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोनवाळाई आयकून घे यावचीत सुरू जाल्ली बेस्त पिडा नियंत्रणा खाली हे पिडेक लागून दोगदवतल्या बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागून आमी तुजे सरशी येता. हे पिडेचे अभ्यास करतल्या विज्ञाना एक गुणाधिक वासी बेगीनूच सोदून काढून आदार दी तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकारा आनी भोग करून भलायकी अधिकारी परजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावला मार तुजे जाणवाई उजवाडाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसू तुमचे सव्या आसू सूर पदवीधार देव
बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. शेवटाक गीत घेवया F16 पेज नंबर 93 F16. निसाची मेरा सोपी क्रिस्ता शांती बरा चल्या सुर्गी भूपा आमचेर दिवली देवा कारका आता दिवया देवा कारका आता दिवया क्रिस्ती पोसा दारो सारी हाजीर जाऊया सोगली नव्या हाजीर जाऊया. सिल्वा फ्रॉम नाविले बेले आणि हा एक सोशल वर्कर. हाँ इतने मोटा गवर्मेंट आपको कितना ये खेल खेटा कितना आपका आपका गवर्मेंट शतक सबसिडी दिता जैसे हि मुगे जमीन आ मुगे गरीबांगे जमीन रोयन हाथ आम पोट भोता केन्ना जाए तक तांदू इंको इंकोत घता जैसे गवर्मेंट आमगे जमीन ओन आम शेत खुं रोयतली आम मात्यारी कित्या चिंतना आमगे गवर्मेंट जी आमगे थोड़ी आहा आमगे गोय ये पांचवे चार मुझे आख्या गोंयान सगळ्या संवसारात गाजता आनी ही आमगे जमीन आहा ती तुमी कितें व्हरोंक सोदताय आनी बोकून आमगे पोट रोयन खावपाचें आमी कितें कितें घातलीं आमी कितें घातलीं हे गरिबांक हें पोट कित्याक मोताय तेंक बरें आनी आनी कसलें काम करनाय पूण तीं आमगे काम करता आमी कुरपा येता एटलीस्ट तीं काम कोताय म्हूण तेमगे घोडसान चना म्हणटाय तुमी कोताय म्हूण आमी जियेताय आमी तेमचो पोट मारप न्हू आमी हेकोनाय आमी बसोन कसल्यांचें बसोन जियान सोदिताय सगळें कसल्यांचें बसोन मेळना हें रोयन खाताय म्हणटरी आमचें पोट भरता आमी जियेताय आमगे शेत जायत वर्सां बाब तें आमी तें शेत कोणा दिनाय आमगे शेत आमकां जाय आमचें पोट भरपा तें कोण घेवपा सोदता त्या ते तें घेवन तें हें सगळें येन तें शेतान आसताय आतां तेंगे मनीस येन तें आनी बाउंड्री बंद कोताय आख्खें शेत बंद कोताय रोयलो आहा म्हळ्यार तें बंद कोताय पोल मारल्याय तिनी ते सायडीन पोल मारल्याय आतां इन पोल घालून येतो हण माताय आयकनाय कितें करपाचें आतां कितें जालें पळय तुमी पळयलां आसलें शेत हें शेतकारान इतलें कास्तीक कारण हें शेत रोयल्लें आहा आनी हें शेत जावपा शेत हें न्हू इट्स नॉट अ बॅरन लँड आनी म्हाका एक अजाप दिसोता की आमगेले MLA खूंय न्हिदलाय ते आतां MLA आसून आमकां MLA नासलेले भाशेन आमी MLA कितें इचून काडटाय असले प्रोब्लेम आसले तेणें सॉल्व करपा पूण आयज हो लोक इतलो त्रासान पडला रोयिल्लें शेत तें व्हरोंक सोदताय इतली जमीन आहा बॅरन लँड आहा तुमी थिंक कराय कितें कोताय ते पूण ही जमीन इतली रोय रोवपाची फर्टायल लँड तुमी व्हरोंक सोदता इट्स आनी तुमी म्हळ्यार सांगता एग्रीकल्चर कराय एग्रीकल्चर कराय आतां म्हाका गोवोरमेंटाक एकू क्वेश्चन आहा तुमी डॅवलपमेंट करून तुमी शेतान कितें हें कोताय शेतांय डॅवलपमेंट करूं नाकाय एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आमकां कित्याक जाय गरज ना आमकां एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा एग्रीकल्चर मिनिस्ट्राचो तो एग्रीकल्चर मिनिस्ट्राकय पडलेलो ना एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाकय पडलेलो ना आनी हो लोक हिंगा बाबडो आपल्याले शेत हिंगा त्रास करून काटाय आनी हे आतां हिंगा बुलडोजर हाडलाय ते शेत हें करपाक थंय आतां सायडीन ते काम करताय आतां म्हाका खबर ना आतां ते पयले फॅन्सींग करूंक सोदता दिसता आनी तेंकां अजून शेत तेणी घेवंक ना येयनासतना ते आतां शेतान काम करता इट इज अ ट्रेसपास वेन यू हॅव नॉट एक्वायर्ड द लँड इट इज अ ट्रेसपास बट ट्रेसपास काय पळय तेंगे लेबर हिंगा काम करताय पळय सायडीन हिंगा काम करताय थंय बुलडोजर पळय त्या हॉटेला कडेन थंय काम करताय आनी दे आर डुईंग दीस बाय फोर्स विथ ब्रूट फोर्स आनी आतां तुमी कोवीड म्हणटाय हें करप आतां आमकां फोर्सान हिंगा येवचें पडलें वी वेर एट होम ऑल दीस सिक्स मंथ तुमकां जाल बॅरन लँड गोंय जायते कडेन थंय तुमी कितें करताय ते कराय हे लोकांक जिवपा दिया नाल्यार तुमी हांकां लोकांक तुमी जिते जिते मातलेले आनी हांव MLA रिक्वेस्ट करतां नावेले MLA लुजीन फालेरो चीफ मिनिस्टर सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता तुमी दिगंबर कित्याक उगी आहा तो नको कित्याक दिगंबराक म्हाका असो फाटल्यान इंट्रस्ट आसा तेका ताका लागून तो उगी आहा सो दीस शूड नॉट हॅपन तरान सांगलें की जें रोयतात शेत तें आपूण केन्ना घेवपा ना म्हणून BJP सांगिल्लें पयर जेन्ना प्रोटेस्ट जालो पळय लास्ट तेन्ना घातिल्लो तेन्ना सुद्दां तांणी सांगिल्लें तेन्ना की आमी शेतां रोयता जाल्यार तें घेवपा ना म्हणून
आरे शेतां रोयता मरे पिकिल्या पे आतां आनी पीक काडटात आनी तुका बुल्डोजर हाडून आतां शेत काडूंक सोदता हें कितें आरे इल्ली काळीज आसा रे तुमकां सरकाराक आं कितें आसा तुमकां तुमकां कांयच ना सरकाराक ह्या थर्ड क्लास सरकार म्हणटा हांव कितें लोकांचें कांयच पडूं ना तुमी फक्त लोकांची मतां घेवपाक इलेक्शना वेळा शेतकार तुमी पळयल्या शेतां व्हरता ती तुमी सगळीं पळयल्या आतां हांव सरकारा कडेन मागतां हें शेत एक्वायर त्या पेपरार केलें म्हणटा ताका 20 वर्सां वयर जावन गेली 20 वर्सां वयर जावन गेली तुमी हांगा कांयच करूं ना शेतकार अजून पर्यंत शेत रोयता जाल्यार तुमी शेत कशें व्हरता आरे तुमी व्हडल्या श्रीमंत मनशाची परत दिल्या मरे जागे एक्वायर केल्ले दाबोळे एअरपोर्टा पार्किंगाक जागो एक्वायर केल्लो तो तुमी रिटर्न केलो कितले पयशे तुमकां भितरल्यान मेळ्ळे खबर ना वयर दोनापावला 15 दीस सुद्दां जावना दोनापावला तुमी एका श्रीमंत मनशाचे जमीन परती दिली एक्वायर केल्ली रस्त्या खातीर ती परत दिली जाल्यार हें शेत गरिबाचें कित्याक परत दिवपाक जायना आरे इल्लें गव्हर्मेंटा सरकाराक काळीज दवर आरे इल्लें काळीज दवर इल्ली काकलुटाय दवर लोकांची काकूट करा आनी आज कोवीड सिच्युएशन आहा लोकांक पोटाना आनी तुमी लोकां शेताचेर हल्लो करता आरे दिसाक 4-5 लोक मरता 300 केसी कोविडाच्यो आसा 300 कोवीड तुमी लोकांक दिया मरे भलायकी तुमी लोकां शेतां घेवंक भोंवता ह्या टायमार आं आनी फक्त सेंट्रलाचो पयसो घेता ताजेर तुमी कोविडाची आमची सेवा करता एक गोंयचो सरकारान पयसो मोडिल्लो ना कोविडा खातीर सगळे बोल्सान घातल्या पयशे आनी वो टायम तुमकां पयशे करपाचो आदी शेतां रिटर्न करा ही